काय जातो वयता आमी मॅफिगे फ्रेंड्सां मेवपाक. आमी मॅफिगे फ्रेंड येयलो न्हू तेका मेळपाक गेलो, तेगे फॅमिली येयलेली. पूण हांवें कांय शूट करूं ना कित्याक ते फ्रेंड्स मिटअप कसो न्हू तेका लागून आनी कांय शूट करूं ना. आतां वयता तेन्ना आमकां थंय थिचोण्या हें मेळ्ळें, येयलें एग्जिबिशन आयलें. एग्जिबिशन वयता न्हू मुखार. आज बी बरें आहाय तेंगेलें येयलेलें. ते दाखय ते म्हाका बुड्डा स्ट्रॉ गेल तेका. घराच्यो वस्तू, घरांतल्यो वस्तू. ही कबर्ड्स आहेत. मेकअपाचे सामान. तो देनान कितें आपट्यान कितें दाखयलें न्हू तें गेल्लें का अशें वयता. थिंग गाडयेर बसय म्हणटा आपल्या पयता बसता जाल्यार बसय तेका. गाडयेर गेला आपल्या. केस सायडा ओके. Dana went in the car, guys. He enjoyed. You enjoyed, Dana? No more. More? Okay, it will rain now. See, it became dark. काडोक जाला बेगीन वयताय आमी घरात. ओके, घार पावन मेळटा तुका. मॅफिगे फ्रेंड्स येयलोलो तेगे बायल आनी भुरगीं ओर्सान न्हू रे, ओरोस जालें तेगे बाबागे बड्डेया गेलोले आमी. नॉर्थ सायडीचो फ्रेंड तो, तो हाल्या काय परवां वयर चडटो बोटीचेर वचपा आहा तो बोटी. सो तेका गेले फावटी तेका पिकनिकी आमी प्लॅन केलोलो यो, मागीर कितें तरी हें जालें आनी तो पावना येवपाक पिकनिकी. सो ती आमकां मेळपा आयलो. सो आमी गेली तेंका मेळपाक नायले तेंचे बारा कांय शूट करूं ना कित्याक उगडा आसूं ना अशी शूट कर व्हिडियो बी काड. तेंकां खबरो मारपा बसलो मॅफी आनी हांव तिगे बायलां बाय आनी बाबा आमी तिगांय आमी चारांय पांचांय तेगे ती तिगां आनी आमी दोगांय बसले खबरो मारपा. बरो ना व्हिडियो काडूं जाय म्हूण. सो गेले उपरांत मागीर कळ्ळें वाडयेन बसून वाटे उगडाचेर व्हिडियो काडूं जाय. ती चोयताय मागे व्हिडियो. सॉरी आ तुमी चोयत जाल्यार व्हिडियो काडपाक उगडासलो. तेका लागून मोबायल चार्जींग नासलो म्हाज्या मोबायला, तरी पण पावर बँक कनेक्ट करून येयलोलो मातशें काडटो म्हूण फोटोज तरी बाराबर. आनी उगडासूं ना लास्टा मागीर येता तेन्ना मागीर आमी चिंचोण्या सेल लागला न्हू, सो थिंग गेली. सो थिंग व्हडलेशें कांय ना, बारीक बारीक वस्तू येयले. सो बाबान बाबाक हें दिश्टी पडलें, तेका दिसलें तें शॉर्ट्साचे येयलोले. पूण हें स्ट्रॉ 50 दोन येयले स्ट्रॉ आनी 50 रुपीजान दोन घेयले तेका स्ट्रॉ. गाडयो दाखयताले, गाडयो घेवना कित्याक तेका गाडयो उबाय ते कोडे. सो घेयले आनी ते बार्बेक्यू करपाक ते हें आमगेलें न्हू ब्राश पिड्यार जालो, सो ब्राश घेयले. 60 रुपीज एक म्हूण सांगलेलो, दोन घेयत जाल्यार 100 दिता म्हणलें तेणें. सो आमी दोन घेयले बार्बेक्यूआचे. ओके, दाखयता कित्याक तसो घेवन हा. शो बाबा शो चोय दाखयता तो. चोय 60 एक जाल्यार 100 तेणें आमकां दोन दिले. आनी तेजे उपरांत मागीर ओके आनी आनी कांय घेवंक ना थिंगा व्हडलेशें कांय खावपा बी आहलोलें, खावपाचें बी आमी कांय घेवंक ना. आनी मागीर बाबाक गाडयेन बसयलो आनी आतां येयले ओके. आनी चोय ओके तुमकां मागीर मेळटा. ते पप्पाय आमगे झाडां तेच न्हू तशें येल्लो जालो तें काडली पयलीं हातल्यान आख्खेच ग्रीन आहा पिकोवकूच ना. मामीन सांगलेलें कागदां घालून दवर म्हूण, कागदां नाय म्हाका कडेन हिंगा, तेका लागून तें अशें दवरलें हांवें पिकता तेन्ना. आनी बाबा आयज मागता म्हाका कडेन पोपाय दी म्हूण, तोन्नी आहा बाब ती म्हणलें. सगळीं पिकल्या उपरांत मागीर चोवया. आयज तुमकां देनपरां सांगिल्लें मागीर मेट म्हूण, मागीर मेट म्हूण म्हाका टायमू मेरोना फ्री जाल्ला मागीर हें तें कोत्त म्हळ्यार मागीर हें जालो राती कोडे मागीर हांवें फेसबुकाचेर बान विडियोज घालूं ना आजून 2 दीस जाले घालूं पूण टायमू मेळना. हेचेर यूट्यूबाचेर सामकें घालता हांव कशें टायम काडून पूण फेसबुकाचेर म्हाजें रेगुलर जावपा जाय. म्हाका ट्राय कोत्ता रेगुलर जावपा पूण जायना कितें ना कितें जाता. आनी यूट्यूबाचेर कितें जाता रेगुलर हांव घालूं असो ना म्हाजें 2 दिसाचे पयलींच घालून दवरता न्हू हांव शूट करून. सो आयज भाशेन हाल्याचो यूट्यूबाचो विडियो आजून अपलोड करूं ना, एडीट करूं ना, कांय करूं ना. प्रेशर येयलोलो आहा चोयतलें राती कडेन बसोन कोत्तलें. आनी चोय कॅमराचे वयर तें आसत न्हू सॉफ्ट सॉफ्ट तें बाबान बॉल बॉल करून काडला आनी तें आतां तेणें खूंय उडयलें तें म्हाका खबर ना. तेजे टॉयजाचे पोतयेन सोदूं जाय मागीर म्हाका. आनी आयचो व्लॉगाचेर न्हू तुमकां जे फेरयेक गेलोली ते दाखयल्या. सोफास बी बरे येयल्या तेंगेले चिचेनूय गरजे कडेन फेरी येयल्या ती आनी ते दाखयलें तुमकां ह्या व्लॉगान आहा. आनी व्हडलेंशें कांय ना ह्या व्लॉगान. धाकटूचो दा व्लॉग मागेलो तुमकां मागीर धाकटुलो व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेयर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके.